8 ऑक्टोबर 2025 ह्या महिन्याच्या ह्या वर्साचे आम्ही एक स्कॅम एक्सपोज केल्लो विथ रिगार्ड टू PWD डिविजन 8 मडगांव जो आसा ताणें एक टेंडर केलें म्हण आमकां हें येयलें डिटेल्स मेळ्ळी RTI इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आनी ते टेंडरा मार्फत 8 गणेशोत्सव पेंडल मंडल जे आसा मडगांव तांकां पेंडल घालता म्हण 3 वर्सांक 2023, 2024 आनी 2025 आनी ह्या पेंडल घालपाक प्रत्येक वर्साक 24.96 lakhs खर्च जातालो म्हण आनी पेमेंट सुद्दां जाला 2 वर्सांचे पेमेंट सुद्दां जाला एक कोणतरी प्रदोष भिशे म्हूण हो कॉन्ट्रॅक्टर हाका वर्क ऑर्डर दिवन पेमेंट सुद्दां जाल्लो आसा समजला आनी 3rd वर्साचे पेमेंट जावपाक आडून उरलें कित्याक आमी RTI एप्लिकेशन घातलें आनी त्या हेजेर तेंकां मातशें सावध जालें कित्याक 2 वर्साचे पयलीं आमी नोट केल्लें आहा मोडस ऑपरेंडी कसो गणपती जाले उपरांत वर्क ऑर्डर दिवप टेंडर करप आनी बील पेमेंट करप सो कोणाक खबर ना तशें सो 3रे वर्सा मातशें तें सावध जाल्यार आमी हें केलें म्हण आमी एक मागता आमच्या मिडिया भावा कडेन मातशें एक प्रश्न करात की आमचे PWD मिनिस्टर आनी मडगांवचो आमदार कित्याक हे फंड्स जे युटिलायज जाल्ले आसा हाका युटिलायज जावंक ना स्पेंड जाल्ले आहा ते अंडर MLA लेड फंड MP लेड फंड आहा ते भाशेन MLA लेड फंडांतल्यान हे 2 वर्साचे पेमेंट जाल्लो आसा 8 मंडलांक गणपती घालता म्हण पेंडल घालता म्हण सार्वजनीक गणेशोत्सव आमकां जो इन्फॉर्मेशन आहा ते पळोवन आनी इवन जे अकाउंट्स आहा कांय गणेश मंडलाचे प्रत्येक गणेशोत्सव मंडल हे 8 आपले ओन स्वता खर्चाचेर पेंडल घालता चॅक्स पेमेंट करता जाल्यार हे खर्च कसो जालो हो व्हडलो स्कॅम आसा सांगपा म्हळ्यार आनी वायट दिसता हो जो देवा नांवान देवा मुखार सपून घेवनूय बी डिफेक्शन केलें डीच केल्लें आहा तोच मनीस आज देवा नांवान गणपती नांवान असलो व्हडलो कांड करता समजला आमी डिमांड करता चीफ मिनिस्टरा कडेन कित्याक त्या टायमार चीफ मिनिस्टर PWD मिनिस्टर आशिल्लो हे जे पेमेंट जाल्ले तेन्ना आमी ताजे कडेन डिमांड करता की तांणी हाजेर इन्क्वायरी करची आनी हे पयशे आस तशे इदा मंडला दिवचे कित्याक मंडलाच्या नांवान घेतिल्ले आसा ते 8 मंडला दिवचे नाल्यार आस तशे ते PWD ट्रेजरी भितर सरपा जाय आमी हाजो कंटिन्युअस फॉलोअप करता आमी आनीकूय इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आसा आनी गरज पडली जाल्यार आमी हायकोर्टान सुद्दां वचपाक फाटीं सरपाना इतलें हें करचें पूण चीफ मिनिस्टरान हाजेर उतर दिवपा जाय कित्याक तो PWD मिनिस्टर आसतना हे खर्च जाल्लो आसा हो पेमेंट जाल्लो आसा 24.96 lakhsचे हे 2 वर्साचे टेंडर करून सो आमी डिमांड करता हेजेर इन्क्वायरी जावपा जाय आनी गिल्टी आहा तांकां पनिशमेंटूय जावपा जाय आनी मेन म्हणल्यार हो एमावंट आहा तो रिकवर जावपा जाय तुमी कंप्लेंट्स केला कितें हेजेर या आमी PWDकूय कंप्लेन केल्ली आसा RTI एप्लिकेशनाय दिल्ली आसा समजला आमी सगळो इन्फॉर्मेशन घेत आसा कंपायल करीत आसा समजला वन्स वी गेट ऑल आवर रिकॉर्ड्स इन हँड we will ensure that we will take this to the logical end and that is recovery either the money has to go to the pendles to the 8 mandals or it has to go back to the PWD department मिनिस्टर नाव हे म्हणला की ते काँग्रेसीन या रिलीजियस हितून पडचे ना मध्ये म्हणून तेजेर ताका कसलो हक आहा तो जेन्ना काँग्रेसी आशिल्लो सगळे हांकां तिनूय परेड केले ओत घेवपाक देवा मुखार तेन्ना धर्म नाशिल्लो आनी तूं धर्मा नांवान देवा नांवान पयशे तूं लुट्टलो आनीक वगडावतले टॅक्स पेयर आहा ते समजा आज सांगपा म्हळ्यार फाटीं जेन्ना एमर्जन्सी 1975 एमर्जन्सीचो 50 वर्साचो हें केलें तेमी एनिवर्सरी केलें आनी त्या दिसा हो एमर्जन्सी बद्दल उलयतालो इंदिरा गांधीन अशें केलें तशें केलें आज सांगपा म्हळ्यार मडगांव एमर्जन्सी आसा तुमकां खबर आसतलें कशे भाशेन कोण उलोवपा सोदना मिडियाक पयलीं ते आमचे बाबा प्रेस भाव आसा मडगांव ते बाबडे भितात कितें रिपोर्ट घालपाक आनी ताका प्रश्न सुद्दां करपाक कित्याक तांचेर कंप्लेनी वयता एडिटरांक आनी पेपराचे आनी चॅनला ओनरां पासून सो हे एमर्जन्सी एक्चुअल एमर्जन्सी आज मडगांव जावन पडले आसा पूण आमी तांकां हें करपाना आमी लॉजिकल एंडाक हो स्कॅम व्हरतले आनी हेजेर एक्शन आमी जावं पर्यंत फॉलोअप करतले तो पेमेंट कोणाक इश्यू जाला PWD कॉन्ट्रॅक्टर प्रदोष भिशे म्हण प्रदोष भिशे म्हण आमकां दुसरे कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी मेळ्ळो पेमेंट हय पेमेंट दिलो आमकां RTI बिल्स आसा पेमेंट जालो पूण हेंकां मेळना मंडलाक कांयच मेळना मंडलाक 1 रुपया मेळना ते स्वता खर्चाचेर तेमी पेंडल घातिल्ले आसा ह्या 3 वर्सांनी आनी एक मंडल सेलिब्रेशनूच जावना कित्याक तांचो मेन ऑफिस बेरर एक्सपायर जाल्लो 2024 एक कॉलमरोड सार्वजनीक तेंच्या नांवार पेमेंट दाखयला हो आतां ना
डायरेक्टली कॉन्ट्रॅक्टरान कॉन्ट्रॅक्टरान मागीर तो दिवंकूच ना दिवपाक शकना कॉन्ट्रॅक्टराचें काम आशिल्लें पेंडॉल घालपाक आफ्टर गणेश आणि हे मंडळ येणी येऊन तुमकां कंप्लेंट केले की तेणी पयशे आमी घातला आणि आमकां पयशे मेळना आमचे म्हणून कडेन रिकॉर्ड आसा तेणी चॅक पेमेंट सुद्दां केल्ली आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक त्यांचा जो पेंडलवाला आसा पळय पंडलाचो कॉस्ट आसता हय इट कॅन बी एनीथिंग या it can be half by the contractor, half by them. Have they told you that they have paid the full money? Just before I told you that there is a sort of emergency in Margaon. समजालें दहशत सामके टेररायज केल्ले आसा जायते भाशेन आम तांकां एक्सपोज करपा नाका समजलें पूण आमकां डिटेल्स दिल्ले आसा चॅक पेमेंटान तेणी आपल्या माटोवकाराक कशे भाशेन पेमेंट केल्लो आसा समजलें सेकंडली तुमच्या माटोवकारांक पावलो पेमेंट माटोवकाराक पेमेंट केला मंडलाने आणि कॉन्ट्रॅक्टरांक म्हणजे तेणी आपणी ओन केला पळय तो पेमेंट हा तेणी ओन पेंडल घातला आणि आपण स्वतः खर्चाचे तो पेमेंट केल्लो आहा वेरस हो बिल आहा तो एंटायर अमावंट 8 मंडला पेंडलाचो तो काडला आणि ते ब्रदर्स पिशे म्हणून टाक गेला तो हूंय पेमेंट जाला तर काय ना तो कॉन्ट्रॅक्टराक गेला समजला तुका सो तेणी प्रोड्यूस करची ना जाल्यार बिलां आमची उमकुमक्या मंडला तेणी घातली म्हणून सेकंडली आमकां हेवूय आयकूं येता की तो ते मंडला हांकां आपयतात तुमकां कांय उलयनाका इतली लो लेवलाचेर हें चल्ला तो सांगता तुमकां फक्त आपण 8 मंडल दाखयला ते हाजेर पूण आपणाक 30 मंडलांक पयशे दिवपा पडटा अरे 30 मंडलांक तूं डोनेशन दिता परे कोणाचे दिता चॅक्स दिता कोणा बिल्डरा नांवान कोण PWD कॉन्ट्रॅक्टरा नांवान कोण आनी कोणा नांवान तूं तांकां चॅक दिता त्या बिल्डरा नांवान जे ते बरे आहा तांकां समजलें सो हेका न्ही हे पयशांनी हे डोनेशनाक लिंकूच जायना कसलोच पूण कितले सुमार हेजेर तो वाचपा सोदता तो पळय